सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां आयची मिसाची भेटीन. आयची मिसाची भेट आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या मारियो झेवियर हाच्या दुसऱ्या वर्साचो उगडास करून देवान ताका सर्गीचें सूख फावो करूंक हे भेटेन मागुया. दुसरे इंतेसांव आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या क्लिफर्ड फेर्नांडीस हे आमचे भाव आसत देवान ताका सर्गीचें सूख फावो करूंक मागुया. पीटर मार्कीस आयज सायबिणीची भेट आपल्या गोराब्यान व्हरता. तांच्या गोराब्यांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. मागुया आमच्या कुमन्यावांच्या भुरग्यां पासत फाल्यांच्या दिसा जेजूक पवित्र कुमन्यावांतल्यान ती पयले फावटी आपल्या काळजान घेतात. कालच्या दिसा कुमसार करून तांणी आपली तयारी केल्या. ह्या भुरग्यांचेर आनी तांच्या गोराब्यांचेर तशेंच तांकां तयार केल्ल्या आमच्या संदेशकारांचेर देवान भरपूर आशिर्वाद घालूंक आमी मागुया. हेर सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. रिच्या भाव भयणीनो, पयली पवित्र सभा वेगवेगळे तरेन सांगातान एकवटान वाडटाली आनी जेजू आपल्या प्रवचनान केरीत भाशेन सर्गींचो उंडो आपूण म्हणून आपले परजेक खडयता. आमची पवित्र सभा जेन्ना वाडटा तेन्ना आमी जेजूच्या मासा रोगतान वाडूंक आमकां कृपा मागुया. आनी जायते पावटी फावो ते परी आमी जेजूच्या ह्या जेवणान वांटो घेवंक ना आनी एकामेकाची वाड जावंक आमी फावो ते प्रयत्न करूंक ना. असल्या चुकीचें हे मिसाचे सुरवातेक देवा लागीं बोगसणें मागुया. हांव पातकी सुरपविदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उंचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान सारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच सांकवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सुर पदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सुम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजेर विस्वास ठेवतल्या आमकां पवित्र स्नानाचे जोरीन तुवें नवी केलें. सर्व खोटेपणाचेर जैत व्हरून तुज्या उदारपणाची कृपा विस्वाशीपणान आमी सांबाळूंक तूंच आमकां तुज्या भुरग्यांक मोयपासान राख. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा ससनाच्या ससना.
दोन दुतांच्या इतिहासावेले वाचप. आख्खे जुडियेंत, गालिलियेंत आनी समारियेंत पवित्र सभा सवस्कायेन जियेताली आनी सोम्याची भोक्ती करून आनी पवित्र आत्म्याचे बुजवणेन बरोवन वाडत वेताली. गांवांनी भेट दिवंक वचून पेद्रू शेकी लिडियेंत रावतल्या भक्तांशी पावलो. थंय ताका इनियस नांवाचो एक आरकार मेळ्ळो. 8 वर्सां तो खाटीर पडलेलो आसलो. पेद्रून ताका म्हणलें, एनियस, जेजू क्रिस्त तुका बरो कोत्ता. उठ आनी तुजें बिशाणें सारकें कर. आनी तो रोखडोच उठलो. लिडियेंत आनी शारोनांत रावतल्यांनी ताका देखलो आनी ती सगळीं बावाट धरून सोम्याशी परतलीं. जोपा नगरांत ताबिता, ग्रीक भाशेन डोर्कस नांवाची एक भोक्तीन आसली. आपल्या जिवितांत ती सदांच खूब दयाळ कन्यो कोत्ताली आनी भीक दिताली. त्या दिसांनी ती बरी ना जाली आनी मेली. ताणें तिका धुली आनी उपरांत वयल्या कुडांत दवरली. लिडिया जोपाक लागीं म्हणटोच पेद्रू थंय आसा म्हूण तांणी आयकलें. ताकतीन दोगां मनशांक ताचेशी पाठयले, अशें सांगून, जाता तितले बेगीन आमचेशी ये. तांचे बरोबर पेद्रू नीट आयलो आनी पावतोच ताका तांणी उंचल्या कुडींत व्हेलो. ताका वेडो घालून सगल्यो विधवा रडटाल्यो आनी आपणाक डोर्कासान आंगली आनी हेर वस्त्रां केल्लीं ती ताका दाखोवंक लागली. पेद्रून तांकां सगल्यांक भायर धाडली आनी दिमी घालून मागणें केलें. उपरांत मेल्ली कुडे वाटेन परतोन ताणें म्हणलें, ताबिता, उठ. तिणें आपले दोळे उगडले आनी पेद्रूक पळोवन ती बसली. हात दिवन ताणें तिका उबी केली आनी उपरांत भोगतांक आनी विधवांक आपयली आनी ती जिवी जाल्या म्हूण तांकां दाखयली. ही खबर सगल्या जॉबाक गाजली आनी जायत्यांनी सोम्याचेर बावाट दवरलो. देवाचें उतोरें. जाबाब, सर्वेस्परान इतलें बरें केलां, कशें म्हूण हांव ताका फारीक कोत्तलों? जाबाब, सर्वेस्परान इतलें बरें केलां, कशें म्हूण आमी ताका फारीक कोत्तेल्या? सर्वेस्परान म्हाका इतलें बरें केलां, कसो म्हूण हांव ताका फारीक कोत्तलों? सर्वेस्पराचें नांव घेवन सोडवणेचें पात्र उबारतलों. जाबाब, सर्वेस्परान इतलें बरें केलां, कशी म्हूण आमी ताका फारीक कोत्तल्या? सोबे माजार सगले ताचे परचे मुखार सर्वेस्पराक केल्ल्यो आंगवण्यो पाळटलो. सर्वेस्पराच्या दोळ्यां मुखार ताच्या भक्तांचें मरण भोव मोलादीक. जाबाब, सर्वेस्परान इतलें बरें केलां, कशी म्हूण आमी ताका फारीक कोत्तल्या? हांव ताचो चाकोर. सर्वेस्परा, तुजो चाकोर हांव, तुजे चाकोन्नीचो पूत. म्हज्यो सांखळ्यो तुवें तोडून उडयल्याय. सर्वेस्पराचें नांव घेवन दिनवाचणेचें बलिदान भेटयतलों. जाबाब, सर्वेस्परान इतलें बरें केलां, कशें म्हूण आमी ताका फारीक कोत्तल्या? उद्गार. तुजी उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत, तुजी उतरां सासणाच्या जिविताची. Sui sorbespora, sui sorbespora, sui sorbespora, sui sorbespora, sui.
सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. जुवांवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजूच्या शिसांतल्या जायत्या जाणांनी म्हणलें, तो सांगता तें कठीण लागता, कोणाच्यान तसलें आयकून घेवंक जायत. हाका लागून आपले शीस अशें गुणगुणटात म्हूण आपणाचीच उस्तुंगी जाणा जावन जेजून तांकां म्हणलें, हें मानून घेवंक तुमकां जोड लागता. आनी मनशाच्या पुताक आसलो थंय चडटाना तुमी देखशात जाल्यार आत्मो की जिवीत दिता, मांस कित्याकूच उपकारना. तुमकां हांवें सांगल्यात तीं उतरां आत्मो आनी जिवीत. पूण तुमचे मदें विस्वास धरिनात तसलीं कांय जाणां आसात. कोण कोण विस्वास धरची नासलीं आनी कोण आपलो घात घेतलो आसलो तें जेजू पयलींच तावन जाणा आसलो. आनी ताणें म्हणलें, देखूनच हांवें अशें सांगलां, बापा कडचें हें देणें घेतल्या बगोर कोणूच म्हजेशीं येवंक शकना. ह्या उपरांत ताच्या शिसांतले जायते जाण पाटी सरून गेले आनी ताच्या सांगाता आनीक भोवना जाले. जेजून 12 जाणांक म्हणलें, तुमी वचूंक सोदतात? सिमांव पेद्रून ताका जबाब दिलो, सायबा, कोणाशी म्हूण आमी वेतल्या? तुजीं उतरां सासणाच्या जिविताचीं. आनी तूं देवान संस्कारलेलो म्हूण आमी सोत मानून घेतलां आनी आमकां खात्री आसा. जेजून तांकां जबाब दिलो, तुमकां 12 जाणांक हांवें विचून काडल्यात की ना, तरी तुमचे मदलो एकलो देंवचार. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. प्रिय भाव भयणीनो, पास्काचें 3रे सातोळें सोंपता. फाल्यां 4थो आयतार येता आनी हें सातोळें सोंपता आसतना ह्या आख्या सातोळ्यान एके भाशेन आमी उंडो स्वर्गार तावन देंवलेलो हो जेजू हाचे विशीं आमी शुभ वर्तमानान जेजूच्याच तोंडांतल्यान आयकलां. आनी हांव स्वर्गार तावन देंवलेलो जिवो उंडो कित्याक देंवला, कसो आसा, कितें करता आमचे पासत तेंय सांगलां. जो कोण उंडो खाता ताका केन्नाच मांस, ताका केन्नाच भूक लागची ना. जो कोण हें रगत पियेता ताका केन्नाच तान लागची ना. हें सगळें सांगल्या उपरांत आयज हो निमाणो भाग, आयज जें शुभ वर्तमान आमी वाचलां तें. भाव भयणीनो, नदर मारल्यार आयच्या पयल्या वाचपाचेरूय आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता पवित्र सभा जी वाडटाली आनी हे पवित्र सभेक धुमाडो पडटालो जेन्ना सावलू आनी ताचे सांगाती आनी हेर ही पवित्र सभा वो हे वाटेच्या मनशांक धरून व्हरताले, बणकणीन घालताले, मारताले. तर असल्या वेळार हो एक थोडोसो काळ जेन्ना आख्या जुदेयान, गालिलियान, सामारियेन पवित्र सभा सवस्कायेन जियेताली. म्हणजे तांकां धुमाळो नासलो, धुमाळो बंद जालोलो. आनी धुमाळो बंद जालो तेन्ना हे सगल्यो पवित्र सभा धाकटे धाकटे जमे जे आसले ते वाडूंक लागले. पवित्र सभेची वाड जाताली. आनी पवित्र सभेची वाड जाता तेन्ना हे आपोस्ल तांचे बराबर आसले. ही ओचोरियां तांचे सभेन घडटाली. आयची मिलाग्र जी आमी वाचल्या ती पेद्रू ह्या जोपा नोंगरान ताबिता म्हणटा ती वस्तोरेक जिवी करता. ती मेलेली तिका जिवी करता. आनी पवित्र सभेच्या वांगड्यांनी मागलेलें ती एक बरी वस्तोरी. भाव भयणीनो, आयज आमचे पवित्र सभेचेर आमी नदर मारीत जाल्यार आयज आमी खंय आसा, कसली आमची वाड जाता. आमची वाड कशे भाशेन जाता ती आमी पळयतले जाल्यार भावार्थ आमकां दिल्लो आसा, प्रवचन आमकां दिल्लें आसा. जेजून आपलेंच मांस आनी रगत आमकां दिवन म्हणलां, हें म्हजें मांस आनी हें म्हजें रगत. ही आमची वाड जावचे पासत आमकां पसूंक एके वाटेन देवाचें उतर, दुसरे वाटेन पवित्र साक्रामेंत
जाल्यार तातूंत आमची वाड जावपाक आमकां दिला. आनी असल्या वेळार जेन्ना हें मांस रगत आमकां दिलां, देवाचें उतर आमकां दिलां, तेन्ना आमचे मदें जीं मनशां आसात, आमी जीं आसा, आमची वागणूक वेगवेगळे भाशेची, आमचे एटिट्यूड्स वेगवेगळे. आनी तातूंतली एक वागणूक म्हणल्यार अखंड भावार्थाची एक वागणूक. थोडीं जाणां आमचे मदें हेच भाशेन त्या काळावेल्या मनशां भाशेन अखंड भावार्थ दवरपी आसात. देवाच्या उतराचेर विस्वास ठेवतात. कितलेय त्रास आसूं, कितेंय आसूं, वयर सकयल जावं आपलो विस्वास देवाचेर खोल दवरतात, अखंड भावार्थी. दुसरे भाशेची आमची वागणूक, दुसरो एटिट्यूड आमचो आसा, थोडी पावटी जस्ट टेकन फॉर ग्रांटेड, चलता हे आसा न्हू, आमी क्रिस्तांव जाल्लीं, आमचें नांव क्रिस्तांव, आमची माय पाय क्रिस्तांव आनी आमकां क्रिस्तांव केल्ल्यान आमी आसा क्रिस्तांव. तिसरी भाशेची वागणूक आमकां दिसती पडटा ती अविस्वासाची. आनीक विस्वास धरूंक जायना. तो कितें सांगता तें कठीण लागता, आनी कितेंय कठीण लागता जाल्यार तें आनीक नाका. सोंपें पडटा जाल्यार ओके, तें घेवपाक जाता, पूण कठीण पडटा जाल्यार फाटीं सरून गेले. जशें आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकता, जायते जाण जेजूची फाट सोडून गेले, कित्याक तो सांगता तें मानून घेवपाक कठीण लागता. तो सांगता तें दुखता, तो सांगता तें आमकां जाय तसलें सांगना, सोडून गेले. आयज पासून असल्यो वागणुको, असले एटिट्यूड आमचे पवित्र सभेन भाव भयणींनो आसात. आमी खंयच्या एटिट्यूडाची, आमची वागणूक कसली? ही पवित्र सभा, पयली पवित्र सभा जी वाडटाली ती कशे भाशेन वाडटाली? पयले सुवातेर धुमाळो जेन्ना सोंपलोलो तेन्ना धुमाळ्यान कितें जाल्लें, हे कश्ट त्रास जे आसले ते तांच्या मनान आसले. आनी एक वस्त तांणी मानून घेतलेली, आमी जरी तर पडल्या, कुडके जावन गेल्या जाल्यार ह्या धुमाळ्यान आमी काबार जातल्या. आनी देखूनच जरूय वेगवेगळे पवित्र सभा, जशें हांयें नांवां घेतल्यान जुदेयान, गालिलियान, सामारीन, तशेंच आनिकूय भाग्योन पावलू ज्यो पवित्र सभा बांदून हाडटलो, तांचे सगल्या मदें एक एकवट आसलो. सगळीं एके भाशेन, एका मनाची, एका काळजाची जावन ही वाड तांची जाताली तेन्ना एकामेकाच्या आदाराक पावतालीं. एक पवित्र सभा दुसरे पवित्र सभेक आदार करताली, तांची उदारगत जावपाक, ती वाडूंक, तांचें जिवीत मुखार वचपाक. आनी हें सगळें करपाक पवित्र मिसाचे भेटे भोंवतणी ती एकठांय आसली. म्हणटच हे पवित्र सभेक एकठांय दवरता तें कितें? एक देवाचें उतर आनी पवित्र साक्रामेंत. ज्या साक्रामेंतान खुद जेजून सांगला, हांव स्वर्गार्थावन देंवलोलो जिवो उंडो, हो उंडो जो कोण खाता तो म्हजेंच मांस खाता, हो सोरो जो पियेता तो म्हजेंच रगत पियेता, आनी हो उंडो आनी सोरो म्हज्या उगडासाक करात, कित्याक तें तारणाचें कारण जातलें. तर भाव भयणींनो, आयज जरी तर आमी पवित्र सभेचे वांगडी, आयज आमचे भितर जे आमी जाय ते दुबाव घेवन आसा, वा आमचे एटिट्यूड्स जे वेगवेगळे तरेचे आसात, भोव करून आमकां थोडी पावटी पडलेलेंच ना. आमी बेश्टी नांवांची क्रिस्तांवां जाल्लीं आसात, वा कितेंय अवघड आसा तें करपाक आमी फाटीं सरता जाल्यार हे पवित्र सभेन आमी पुर्ती न्हय. तर आमी पवित्र सभेचे अखंड वांगडी जावचे पासत हो अखंड भावार्थ आमचे भितर जागोवया. आमकां हो भावार्थ दिल्लो आसा जाल्यार हें सगळें वायट आमचे भोंवतणी घडी जेन्ना जाता, आमकां त्रास पडटात, कश्ट पडटात, तेन्ना एकामेका बराबर, एकामेकाच्या हुस्क्यान, एकामेकाक समजून, एकामेकाक मानून घेवन, एकामेका पासत मागून, भोव करून हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमची वाड जावं दी. आनी आमची वाड जाता तातूंत भाव भयणींनो, आमकां वेगवेगळ्यो खुणा आसात, कशे भाशेन पवित्र सभा वाडटा ती. आयज आमचे दियोसिजीन 11 याज्ञीक आपल्या याज्ञीकपणाची 50 वर्सां मनयतात. याज्ञीकपणाची 50 वर्सां ते मनयतात म्हणटच आयज आमच्यान म्हणपाक जाता, आमच्यान आमचे पवित्र सभेची वाड पळोवपाक जाता ह्या याज्ञीकां सवे. आमच्यान आमचे पवित्र सभेची वाड पळोवपाक जाता जेन्ना आमची भुरगीं, आमची तरणाटीं देव आपोवण्यांक एक आपलो जबाब दितात, पाद्री माद्री जावपाक मुखार सरतात. आमची पवित्र सभा वाडटा म्हण आमकां कळटा. आमचे घोराबे जेन्ना पवित्र जिवीत जियेतात, एकामेका सवे समुदायीक मन जियेतात, तेन्ना आमच्यान म्हणूंक जाता, वय ही एक खुणा आमची पवित्र सभा वाडटा.
तर आमचे पवित्र सभेची वाड जावपाक आमकां जण एकल्याक जबाबदारी आसा. दर एका क्रिस्ती भावार्थ्याक ही जबाबदारी आसा. तर ही जबाबदारी आमी पाडूंक जेजूचें मांस रगत घेवन, जेजूचें उतर घेवन एका मनाची, एका काळजाची आमची पवित्र सभा जावंक आमी मागुया. गायन घेऊया C26 पेज नंबर 39 C26. सगळेच परस्पर रस्त्याला आमी तुका दिन वाचता. तुज्या उदारपणान तूं आमकां दिलें तो आमी तुका लुबिता. रे तुवें दिलान मनशाच्या वावरांत तूं आमकां जिविताचो म्हज्या भाव भयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तुज्या कुटुंबाचें बलिदान दोयाळायेन मानून घे. तुवें आमकां फावो केलें ती देणी आमी ओगडायना जावच्याक आनी सासणाच्या सुखाक आमी सलामती पावच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां राखून दवर. आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्यादो भजन आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो. पातकांचो लांब युग सोंपलो. इबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत सपूर्णायेक पावलो. देखून पासकांच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर्व दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात.
भावार्थाचो गुटपूर गोटुया आनी एकाची पियेता तितले फावटी तूं वैभवान येसोर आमी तुझे मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. सर्वेस्परा तुज्या चाकरा मारियो झेवियर हाची काकूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो 2 वर्सां फाटीं तुवें आपोवन वेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्ल्यान त्या हेर सगळ्या आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज हाजीर जाल्ल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागेवन जुजे, बागेवन धर्मदता, बागेवन जुजे वाज आनी बागेवन फ्रांसीस शावियर सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक देवाच्या उतरान आनी पवित्र साक्रामेंतान पवित्र सभेची वाड जाता. तर आमी हे पवित्र सभेचे वांगडी कशे देवाचें उतर आयकून आनी दर दिसाक पवित्र साक्रामेंतान वांटो घेवन आमची वाड जावंक बापाची कृपा जेजून शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान मागुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशेन वतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी परमणी तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढतले आमची कागद कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढतले आमची कागद कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, तुमच्या एका चुकांत म्हाका बळकी मेळटली. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणे. मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण
समजू हांव तुका वेंगयता आनी आखोच तुका एकवडटा तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिव नाका आमेन. बापा, तांचे पासत हांव मागणी करता, तुवें म्हाका पाठयलाय म्हूण संवसारान विस्वास दवरचे खातीर ती आमची सवें एक जावं म्हणटा सोमी सर्वेस्पराक सोय. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, दयाळायेन तुवें आमची सोडवण केली, तर दयाळायेन आमकां सदां सांबाळ. तुज्या पुताच्या कोश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली, तशेंच ताच्या पुनर्जीवनपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोश निरंतरी सांबाळ. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमच्या सुपुल्लीं भुरगीं जेजूक घेवपाक तांची तयारी जाल्या. 26 भुरगीं फाल्यां पयल्या कुमन्यावान वांटो घेतात. पयलें मीस जातलें सकाळीं 6:30 वाजता, दुसरें मीस 8 वाजता. भुरग्यांच्या पयल्या कुमन्यावाचें मीस जातलें 9:30 वाजता. कितें भाशेन ह्या भुरग्यां पासत मागुया आनीक फाल्यांची रीत बरी भाशेन एक बेस्तो दोबाजो कसो न्हय पूण खरो आमचो एक भावार्थाचो दोबाजो जावंक आमी सगळीं प्रयत्न करुया. भाव भयणीनो, एक दुखाची खबर जी कोण सद्दां मिसाक येतात तांकां, एक आमचो भाव वाडेंत हांव हिंगा मिसाक येतालो सद्दां, एंड्रू ताचें नांव. सद्दां येवन बरो बेसांव हिंग येतालो आनी मागीर वयतालो. पयरच्या दिसाक 26 तारखेर तो ह्या संवसाराक अंतरलो. ह्या दिसांनी तो तुमकां घडी मिसाक दिसना. कितें भाशेन ताचे पासत आमी मागुया, ताचे पासत आमी एक मिसाची भेटूय भेटयतले हांव फुडल्या सुमानान. कितें भाशेन ताचे पासत आमी मागुया जो इतलो अखंड भावार्थान मिसाक येवन मिसाचे भेटेन भाग घेवन आमचे बराबर आसलेलो. देवान ताका आपणाशी व्हेलो, ताचे पासत आमी मागुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं.
सूर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात, जेजूची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. गायन घेवया F16 पेज नंबर 93. F16.